सरकार येयले दिसा स्ट्रायक स्ट्रायक प्ले म्हणटात तो अजून आमी स्ट्रायक असो करूंकूच ना आमी ऑफ द रोड आमी स्वघोशीन रावले आमी सेल्फ एम्प्लॉयड आनी आयज सरकारान जे आमचेर एप बेज म्हणून एग्रिगेटर भायलो गोंयकारूय न्हू तो भायलो जो हाडला म्हणून आमचे ते दुखणें आसलां आनी आमची एकूच मागणी आसा कितें तरी तो गोवा मायल्स पळय आसा तो स्क्रॅप करचो तेच्या नंतर आमी राउंड द टेबल बसून जें कितें ट्रान्सपरंसी जायी ते ट्रान्सपरंसीचेर आमी हात दिवपाक तयार आसा हें आजुनूय आमी थ्रू मिडिया किंवां माध्यमांतून खंयच्याय जाल्यार आमी सांगूंक तयार आसा मदीं तेंच्यांनी दोन तीन एक मातसो प्रयत्न केलो थोड्यांक व्हरान बाबा हें करया तें करया आनी मिसगायड करपाचो जो हें केल्लो आसा सरकारान तो मातसो फाटी घेवचें आमी नीज गोंयकार स्वाभिमानी गोंयकार आजुनूय आमी सांगूंक सोदता जे आमचो लढो हो चल्लेलो आसा तो ऑफ द रोड रावन आमी चालूच दवरतले आतां जे येलो ब्लॅक जे आमचे थिवीचे आसा किंवां पणजेचे आसा एअरपोर्टार आसा तेंकां तेंच्यांनी शोकॉस नोटीस दाखयल्या पूण तेंच्यांनी असो स्टँड घेतलो आसा जंय आमचे गोंयचे टॅक्सीवाले भाव आसा टॅक्सीवाले येलो ब्लॅक हे कॅटेगरी करूं नाका सरकाराक हें सांगूंक सोदता हें जें आमी थारायल्लें आसा तें आमी डू ऑर डाई पयलीं सांगलां आतांय सांगता आनी फॉर एवर सांगतले जो एकूच धंदो जो टॅक्सीवाल्याचो किंवां शेकवाले हे ते सगळे आसा तेंकांय हांव आव्हान करतां आयज आमकां येयलां तें तुमी आयज हातीन हात घालून सगळ्यांनी आमकां मेळोन किंवां आमी तुमकां मेळोन ह्या आयज गोंयकाराचो प्रस्न आमी सोडोवपाचो प्रयत्न करतां आनी करपाक जावो आनी करूंक दितले आनी करतलेच हें हांव तुमकां सांगतां तेन्ना आयज जाले शुक्रार दीस म्हाका पयलीं अरेस्ट केलो जे आमचे कोण मातशे लिडर कोणाक सांगूंक सोदता किंवां सांगता तेंकां तेंच्यांनी आतां टार्गेट केल्लो आसा लागीं लागीं हांवें आयकलां की 50 जाणांची नांवां काडलेली आसा आरे बाबा हांव त्या माध्यमांच्यान सांगूंक सोदतां तुमी एकट्याक ते कांय त्रास करूं नाका तुमकांय त्रास प्रत्येक ऑफिसर आसा तेंकां बर्डन येता तेन्ना तेज्या भितर जे आसा जे पोशाखा भितर आसा पळय ते गोंयकारूच आसा आनी हे 40 आमदार आसा पळय ते गोंयकारांनीच आमकां हाडून दिल्ले आसा तेन्ना मात तरी जाणविकाय दवरात हेजेर आजुनूय तुमकां विचार करता सीएम म्हणटा दादागिरी आमी दादागिरी करूंक ना आनी करचेंय ना पीसफुली आमचें जें कितें आसा ऑफ द रोड तें आमी चालूच दवरतलें जो पर्यंत हेजेर निर्णय ना आयज आमी त्या भावांक लागून बोडगिनी हें केल्लें काल आमी मॅसेज घातली जाल्यार आयज योगेश म्हणटा पळय तो आमचो एग्जिक्युटीव फ्रॉम अंजुना तेकाय हांगा अरेस्ट केल्लो आसा 151 लायलां आनी ते आतां कळाव करता तेका प्रोड्यूस करपाक कित्याक खंयची हें आसा ती मोडून काडपाक पूण एक सांगता एनी हांव कितें आमच्याय मेंबरांक सांगता जें कितें आसा तें आमी मुठीन धरलेलें आसा तें मुठीन धरचें ना लास्ट मेरेन सोडचें ना ही सरकाराकूय आमी एक विनवणी आजुनूय आमी विनवणेचेरूच आहा दादागिरीची भाशा आमची नात दादागिरी म्हणूच नाका सीएम म्हणटा दादागिरीची बाकूच आरे बाबा तुवें गोंयकार आमीय गोंयकार गोंयकारांक लागून कितें धर आयज तुमी MH बसी हाडल्या कितलो ते पडटले MH बसी किंवां भायले बसी कितें हाडून तुमी तो खर्च करचे पयली ह्या आमचे पळय सेल्फ एम्प्लॉयड आसा तेंकां हें दिया तुमी म्हणटा इन्शुरंस दिता हें दिता आरे ह्यान पयलीं आमी इतले विनवणे खंय दिल्यात रे तुमी आयकासर आयकून घेतात लास्टाक डोडोठो कोको दाखयता तेन्ना एक सांगता आमच्याय भावूंक सांगता सगळ्यांनी पीसफूल जें आमचें एजिटेशन चाललेलें आसा ऑफ द रोड तें सगळ्यांक एक विनंती करता हें आमचें अशेंच पीसफूल जो पर्यंत आमकां आमच्या हातीन निर्णय येना तो पर्यंत तें चालूच उरतलें बाप्पा आयज तुमच्या एका लिडराक अरेस्ट केला पळय योगेश म्हणटा एका तुमकां रिझन कितें तें कितें तें बी सांगलां पुलिसान कितें अरेस्ट केला पुलिसान हें केलां आनी 151 लायलां म्हटलां तेका आतां तें आतां तो सायबाक आमी मेळ साहेब सांगता बाबा तेका आपूण कांय करचो ना 151 कलेक्टरान प्रोड्यूस करतलो सोडटलो पूण कितें आसा तेंचेरूय वयल्यान खंय तरी बर्डन येता पूण तेंकां एज हेज्या प्रमाणे तेंकां तें करचें पडटा तेंकां आमी कांयच म्हणना तेंकां आमी हेंय सांगलां सायब तुमी कांयच भिवना तुमचो प्रोसिजर आसा तो करा इवन तुमकां झेलीन फेलीन खंय उडोवपाचें आसा थंय उडया आमी तयार आसा इतलेंच न्हू लिडरांक तुमी उडोवं नाकात पूण सगळे आमी आतां स्वघोशेन पयलीं सांगलां आमी सरेंडर परमिटा करता आतां तेंय सांगूंक सोदता कितें तर आमी जे मेंबर आसा सगळे टॅक्सीवाले सगळे जे येलो ब्लॅक हे ते सगळे एक जाल्ले आसा सगळे आमी सरेंडरूय जावपाक तयार आनी मातसो टायम सांग कितल्यांक तेका अरेस्ट केल्लो तो तेका सकाळीं लागीं लागीं 6 सुमार घरा कडेन वचून अरेस्ट केला 6 AM आनी तो आतां भितरूच आसा बरें थँक्यू